सगळ्यांक नमस्कार. सगळ्यांकून पयलीं शांतादुर्गे मातेक नमन करता, श्रीकृष्ण महाराजाक नमन करता आनी आयच्या ह्या अक्षय तृतीयेच्या दिसाक म्हाज्या सगळ्या लोकांक तशेंच म्हाज्या प्रेस भावंडांक तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता. आयज प्रवेश दराच्या उक्तावण आमच्या फावंडेशन सोहळ्याक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, गांवचे डेप्युटी सरपंच अजय बाब, पंचायत मेंबर अक्षय गोवेकर, संतोष बांदोडकर, श्रीकृष्ण देवळाचे अध्यक्ष अनिल मणेकेकर जे माझे बरे मित्रूय आसा, तशेंच त्यांची पुराय सगळी कमिटी, सगळे महाजन, सगळे ग्रामस्थ, माझे प्रेस भावांनो आनी भयणीनो, आयज खरीच एक बरो दीस आनी आयच्या बऱ्या दिसाक आयचे म्हाका दिसता हें प्रवेश दराचें फावंडेशन दोन कडेन, एक श्रीकृष्ण देवस्थान आनी एक शांतादुर्गा देवस्थान, हे दोनूय कडेन आयज फावंडेशन स्टोन जाता. खरेंच कौतुक करूंक अशें दिसता संदीप बांदोडकर जे आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर आसा. कंटिन्युअसली म्हाका दिसता चारूय गांवांनी सांगला तशें सगळ्या हितून कामां चालूच आसा. 4 गांव ताका आमच्या पंचायती ताका लागता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. चारूय हितून म्हणजे हेच्या पयलीं केन्नाच अशें काम जावंक ना तशें काम संदीप बाईन करून दाखयलां. अजय बाईन सांगला तशें पेवर्स, साऊंड सिस्टम, CCTV कॅमेराज, खंयच्यो देवळाच्यो शेडी, खंयच्यो आनीक भुरग्यांक स्मार्ट बोर्ड, आयज देवळाचें आमकां हें पळोवंक मेळ्ळें, प्रवेशदार पळोवंक मेळ्ळें. अशी विविधशी कामां संदीप बाईच्या हातान ह्या 2.5 वर्सां भितर घडलेली आसा. हांव खरेंच तुमचें अभिनंदन करता की इतल्या कमी टायमान इतलें बरें काम आनी इतलें फास्ट काम म्हाका दिसता सगळे गोंयांत खंयच्याच हातून इतलें केल्लें आसचें ना. तशेंच फुडें वता आसतना काल सुद्दां आमी 3 स्कुलांक स्मार्ट बोर्ड दिल्या. स्मार्ट बोर्ड VMP कॉलेजीक आनी प्रगती हायस्कूल तांकां वेऱ्यां आनी निल्ला ह्या गांवांत. आनी हें करता आसतना तांकां CSRच्या थ्रू म्हाज्या मार्फत आमी तांकां लॅपटॉप दिला, आमी तांकां कंप्युटर्स दिले, आमी तांकां प्रिंटर्स दिल्या. सो सर्वांगीण विकास म्हणटा तसो आमी आमची टीम, हांव जिल्हा पंचायत मेंबर, आमची पंचायत अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी करीत आसा. सर्वांगीण विकास कित्याक म्हणटा, एड्युकेशन सॅक्टर म्हाका दिसता एक इम्पॉर्टंट सॅक्टर. आनी जेन्ना आमी म्हणटा 2047 आमचो देश जो आसा सुपर पावर जातलो, एक डेवलप नेशन जातलो, जाल्यार तेजे बी म्हाका दिसता आतां घालचें पडटलें. आनी हेजें फावंडेशन जे मेन आमचें जनरेशन आतां जे जनरेशन भुरगीं आसा ही फुडें वचून हो देश बांदतले. सो ताका लागून आयज आमच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळपाची भरपूर गरज आसा. आयज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हेजो जमानो आसा, कंप्युटर नॉलेज आसपाची सामकी गरज आसा. आनी स्मार्ट बोर्ड सगळ्या म्हाका दिसता क्लासरुमांनी इम्पॉर्टंट. आमचो धाकटे गांव असल्या कारणान, रुरल एरिया असल्या कारणान जी शहरान स्कुलां आसता भितर सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसता, पूण गांवांत जी स्कुलां आसता भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर सतत कमी आसता. सो आमी विचार केलो, हांवें संदीप बाईन आनी पंचायतींनी, की आमच्या स्कुलांक आमचें एड्युकेशन सिस्टम आमचे अंडर प्रिविलेज जे भुरगे आसा, कित्याक गांवांनी जी स्कुलां आसता भितर व्हडले पयशांकारांचे भुरगे येना, एक मिडल क्लास सर्वसामान्याचे भुरगे येता. सो हेका लागून ह्या हितून इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करप हो आमचो हेतू आशिल्लो. सो आमी आमचे कडेन जाता तसो काल आमी तांकां कंप्युटर्स, लॅपटॉप आनी स्मार्ट बोर्ड दिलेले आसा. तांकां आमी रिक्वेस्टूय केला की हेजे फुडें सुद्दां तुमकां आमचे कडल्यान कितें सपोर्ट लागतलो, हो सपोर्ट आमचे कडल्यान तुमकां आसतलो म्हणून सांगपाचें एकूच हेतू की आमी ऑल रावंड डेवलपमेंट, इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, ह्युमन डेवलपमेंट आसूं, भुरग्यांचें कितें आसूं, जाणट्यांचें कितें आसूं, रिलिजियस कितें आसूं, जावं ते चॅपल आसूं, जावं ते आमचे मस्जिद आसूं, जावं ती आमची देवळां आसूं, हे सगळे आमी एकठांय रावन आमची टीम हें काम करीत आसा. परतून एकदां आयच्या अक्षय तृतीया दिसा सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी प्रेस भाव भयणांक तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा की तुमच्या मार्फत हे सगळे आमी जी कामां करता ही आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्यंत आमच्या लोकां कडेन पावता. आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट अजय बाईन सांगला तशें आमच्या लोकांचो आशिर्वाद, तो लोकांचो आशिर्वाद आमच्या कडेन सदांच आसा. ताका लागून आमी कामां सगळीं फुडें व्हरूंक शकता. हेजे फुडें सुद्दां हांव सगळे देवळां आमचे अध्यक्ष हांगा आसा, हेजे फुडें सुद्दां आमच्या सायडीन कितें लागतलें हे आमचो सदांच तुमकां सपोर्ट आसतलो. आनी सांगपाचो एक श्रीकृष्णा टेंपल मानशेर आसा, हेजी कमिटी खरेंच बरें काम करतात. आनी ह्या म्हणजे केन्नाय कसलो सण आसूं हांगा तुमी ये जाल्यार तुमकां पळयतले की कंटिन्युअस म्हणजे बऱ्या तरेन हांगा सण जो आसा, जावं तो वर्धापन दीस आसूं जावं आनी कितें आसूं, बऱ्या भशेन हांगा सेलिब्रेट करता. खरेंच भरपूर म्हणजे ताण घेवन ही कमिटी आपल्या देवळाक लागून, आपल्या लोकांक लागून, ग्रामस्थांक लागून काम करता. तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. अशेंच काम फुडें व्हरचें आनी आयचे अनेकदां सगळ्यांक शुभेच्छा दिवन अक्षय तृतीयेचें देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आयज आमी श्रीकृष्ण देवा नमन करता आनी तेज्या स्थळान आमी हांगासर आसा. आयज अक्षय तृतीया ह्या निमतान आयज आमी ह्या हांगासर प्रवेश द्वार हेचें फावंडेशन घातलेलें आसा. ह्या कमिटीचो म्हाका खूब रिक्वेस्ट आसलो की तांकां एक प्रवेश द्वार हांगासर जाय म्हणून, आनी हांवें तेजो रिक्वेस्ट मान्य करून
तांकां सांगलेलें हांव बेगीनच्या बेगीन करून दिता म्हणून. हांवें सांगलेलें तांकां गेल्या पाडव्याक आमी ते इनोग्रेशन फावंडेशन घालुया म्हणून, पूण कांय कारणाक लागून तें उरलें. कित्याक आयज बरो मुहूर्त आसा, बरो दीस आसा आनी त्या दिसाच्या ह्या हितून आयज आमचें फावंडेशन घालपाचो आमकां योग गावलो. आनी ह्या फावंडेशना आमकां निमतान आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच GSIDCचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, आमच्या पिल्यान पंचायत डेप्युटी सरपंच अमरनाथ गोवेकर आसा, पंच मेंबर अक्षय गोवेकर, पंच मेंबर संतोष बांदोडकर, हे देवळाचो अध्यक्ष अनिल, तशेंच बाकीची सगळी कमिटी, सगळे ग्रामस्थ, सगळे महाजन हांगासर उपस्थित आसा. खरेंच बरें दिसता की आमच्या आमदाराच्या हाती सकयल ही कामां करपाक म्हाका बरी मेळटा म्हणून. म्हाका 4 पंचायती लागता, पिलेन, रेज मागोस, नेरूल आनी सांगोळडा. हे 4य पंचायतीन जी कामां म्हाजे कडेन येयल्ली प्रपोजल येयल्ली आसा तेंचे सगळ्यांचे प्रपोजल सगळ्यांचे मान्य करून जे आसा तितल्या तांकां करून दिल्लीं आसा. खुबशीं कामां आनी उरलेलीं आसा तीवूय करतले. पूण ह्या निमतान आमच्या आमदाराचो तो आपल्या तरेन ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचो उद्धार करता, जे डेव्हलप करता, तसोच म्हाकाय सुद्दां तितलोच तेज्या हाती सकयल म्हाका करपाक मेळटा. आनी हितून हे सगळें करता आसतना म्हजे जे जिल्हा पंचायतीचे जे CEO आसा अजय गावडे, जावं आमचो अध्यक्ष आसा शंकर चोडणकर, तशेंच बाकीचे सगळे जे स्टाफ आसा जावं सगळे आमचे मेंबर आसा तेंचो पसून म्हाका बरो सपोर्ट मेळटा. आनी हेंच्या सगळ्या सपोर्टान म्हाका ही सगळी कामां करपाक मेळ्ळी. कित्याक म्हाका गेली 2.5 वर्सांच गावली. ही 2.5 वर्सान म्हाका इतली कामां करपाक मेळ्ळी की खुबशे बाकीचे मेंबर सुद्दां म्हणटा आमी 5 वर्सां जालीं आमकां कितली कामां करपाक मेळूंक ना, कितली तुवें 2.5 वर्सान कामां करपाक मेळ्ळी. हे सगळें कित्याक करूंक मेळटा? आमचो आमदाराचो सपोर्ट म्हाका बरो मेळटा, जे जिल्हा पंचायतीचे जे म्हाजे वरिश्ठ तेंचो सपोर्ट बरो मेळटा, आमची पंचायत आसा पंचायत सपोर्ट बरो मेळटा, आमचो सरकार आसा प्रमोद सावंत हेजो सुद्दां बरो सपोर्ट मेळटा, जे बरे फंड मेळटा. हे सगळ्यांच्या हितून ही कामां करपाक मेळ्ळी. आतां रोखडेच आमचे आनी एक पिलेन जे मैगावडा म्हणटा थंयसर एक शांतादुर्गा टेंपल आसा, तेजोय आयज फावंडेशन स्टोन थंय आतां घालतले आमी, ते सुद्दां करपाक मेळटा. कालूच आमी 3 स्कुलांनी एक आमचे VMP कॉलेज एका स्मार्ट बोर्ड दिल्लो आसा, प्रगती स्कुलाक तेकाय स्मार्ट बोर्ड दिल्लो आसा, आनी नेरूल प्रगती स्कूल आसा तेंकाय स्मार्ट बोर्ड दिल्ले आसा. 3 स्कूल एक कॉलेज आनी 2 स्कुलांक आमी काल स्मार्ट बोर्ड दिल्ले आसा. कारण ही काम करता करता आमी एड्युकेशनाची सुद्दां आमकां तितलीच हें आसा तितले चित्ता आमी. कारण भुरग्यांक सुद्दां एड्युकेशनाक सुद्दां कितें तरी मेळपाक जाय म्हणून आमी एड्युकेशनाक तांकां सुद्दां कितें तरी मेळपाक जाय म्हणून आमी काल स्मार्ट बोर्ड दिल्ले आसा. कारण हे जग आतां खूब फुडें गेल्लें आसा. आदले तरेन हे शिक्षण ना, शिक्षणाक आमकां खूब एडवान्स टॅक्नॉलॉजी सगळी येयल्ली आसा, तो प्रोवायड करून दिवपाचें आमकां जे आमचे कडेन घडटा तें आमी करून दिता. आयज ह्या फावंडेशन स्टोनाक तुमी सगळे येयले हांगासर, मिडिया सुद्दां येयल्ली आनी तुमी सगळ्यांनी हेका बरो सपोर्ट केलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं. देव बरें करूं. प्रवेशद्वार आसा तेजो जो फावंडेशन स्टोन आमचे सावगाव मतदारसंघाचे आमदार तशेंच वायस चेअरमॅन GSIDCचे श्री केदार जयप्रकाश नाईक, तशेंच ZP पंच ZP सदस्य श्री संदीप काशीनाथ बांदोडकर, आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच अजय गोवेकर, पंच मेंबर अक्षय गोवेकर आनी इतर सगळे आमचे ग्रामस्थ आनी आमचे महाजन हांगा जे जमले ते एक सुंदर असो कार्यक्रम आज आमी हांगा केल्लो आसा आनी तेजें उद्घाटन आमचे आमदाराच्या हातीन जाल्लें आसा. आनी हो प्रवेशद्वार आमी म्हणटा बेगीन जाता इतके बेगीन जावचो आनी फुडले अष्टमी पर्यंत आमकां तेजें उद्घाटन करूंक मेळचें अशें आशा बाळगता आनी 200. आयच्या शुभदिनी अक्षय तृतीयाच्यो पयल्यो सगळ्यांक शुभेच्छा. आयच्या ह्या शुभदिनी श्री कृष्ण देवस्थानाचो आयचो प्रवेशद्वार आमचे लाडके आमदार श्री केदार नायक आमच्या मदीं आहा, आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य संदीप बांदोडकर, म्हाज्या वांगडी अक्षय आनी देवस्थानचे अध्यक्ष अनिल बाब, संतोष बांदोडकर पंचायत वांगडी, आमचे सगळे हांगाले ग्रामस्थ. आयज खरेंच हो एक बरो दीस आनी बरो शुभ मुहूर्ताचेर आमी हो फावंडेशन हांगा आयज घातलेलें आहा ह्या आमच्या प्रवेशद्वाराक. अशाच बरे तरेची कामां आमचो केदार बाब करता, तेज्या पलीकडे आमचो संदीप बाबान तर आतां खूब कडेन अशा तरेची इनॉग्रेशनां पयलीं तेणी रामनगर फाटल्या दिसांनी आमी पयलीं रामनगर कामां केलीं, आमचे पियण हांगासर केली, नेरूल हांगासर केली, अशी तेजी चालूच आहा. कोणाक लायट जाय तेका उजवाड तो दिता, कोणाक भुरग्यांक आमचे म्युजीक सिस्टम दिता, म्हणजे कल्चरल हितून फाटीं पडोंक फावना, भुरगीं खंयच्याच हितून फाटीं पडोंक फावना.
आमचे मागीर तो आतां लायट दिली, मागीर स्टेजीचें आनी एक काम आहा तें घेतलें, पेवरांचें काम तेणी खुबशीं घेतलेलीं आहा. अशा तरेचो झेडपी आमी पयलीं ह्या हितून वाठारान आमी असो इतको एक्टीव आमी खंयच पळोवंक नासलो. जिल्हा पंचायत सदस्य तेका केदार बाबाच्या आशिर्वादान तो जालो तेन्नाच्यान दोगांचो एक कॉम्बिनेशन इतकें बरें जाता आनी तितल्या तितून आमी पंचायती एक टीम वर्क आमचे सगळे पंचायती आनी हितून सगळ्यांचो चडांत चड मोलाचो वांटो आसता म्हणटा तो आमचे शुभचिंतक, आमचे वोटर, आमचे सगळे ग्रामस्थ आनी आख्ख्या मतदारसंघांचे आमचे सगळे आमचे शुभचिंतक आनी आमचे वोटर हेंचो आशिर्वाद, हेंचे सजेशन, हेंचे सगळो तेंचो कितें कितें व्ह्यूज सांगतात की आमी घेवन फुडें वयता आनी अशा तरेची कामां तेन्नाच पॉझिटिव्हली आमी सगळे करूंक शकतात. तुमचो बरो आशिर्वाद आमचे कडेन आनी देवाचे कृपेन हे सगळे बरे भाशेन जाता. असोच देवाचो बरी कृपा आशिर्वाद आमच्या आमदाराचेर आशी, आमच्या झेडपीचेर आशी आनी आमच्या सगळ्यांचेर आशी आनी आमच्या साळगांव मतदारसंघाचो हो सर्वांगीण विकास आमच्या सगळ्यांच्या हातीन जावचो आनी तुमच्या कृपा आशिर्वादान जावचो इतकें देवा कडेन आयच्या दिसा मागता. देव बरें करूं. देशा सगळ्यांक समस्त ग्रामस्थ तशेंच आमची मिडिया आनी सगळे आमचे जमलेले भावां आयज तुमकां श्री कृष्णा देवस्थानाचे जो आमचो आरकाट्याच्या उद्घाटनाक आमी सुरवात केल्या तेजे बद्दल सगळे तुमकां शुभेच्छा. तशेंच आमचे केदार बाबान जशें सांगलां संदीप आनी केदार बाईचो साथ तसोच आमचो पंचायत वांगडा जे पंचायत धरून आमी सगळीं कामां फुडें व्हरता तेंचो सहकार्य मेन म्हटल्यार आमकां संदीप बाबाचो आहा, तेचो आशिर्वाद आमकां केदार बाबाचो आसा म्हणून ही आमची कामां सगळीं फुडें सरता. अशीच आमची कामां फुडें चालूच आसा. आयज तुमी सगळे हांगासर उपस्थित रावले आनी ह्या प्रोग्रामाक तुमी शोभा हाडली आनी हो आरकाटो बेगीन बेगीन जावचो अशें समस्त ग्रामस्थांचे वतीन हांव वांगडा मागता बेगीन बेगीन पुरो पडचो. आनी केदार बाई आनी कॉन्ट्रॅक्टराकूय हांव विनंती करता की तेणी हो बेगीन बेगीन आरकाटो करचो आनी तांकां जेन्ना पळय जाय कस्टमींग जाय ते पयलीं तेजें इनॉग्रेशन जावचें. तशेंच आमकां एक रिक्वेस्ट आसा आमची केदार बाईक की हांगासर गणपती विसर्जनाक कळोवप पडटा तांकां एक बरो व्हडलो पोल जायो अशी रिक्वेस्ट आमी ऑलरेडी दिल्ली आसा. ती गणपतीच्या पयलीं जर जाली जाल्यार सगळे ग्रामस्थूय खूश जातले हांगासरले अशें म्हणून हांव सगळ्यांचें स्वागत करता ह्याच्या प्रोग्रामाक आनी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांचें देव बरें करूं. धन्यवाद.